मोपा विमानतळार फेब्रुवारी म्हयन्यांत जाल्ल्या फॉर्म्युला 4 रेसिंग इव्हेंटा खातीर तात्पुरत्या वीज पुरवणेचो सुमार 2 कोटी रुपयांचो खर्च उखलपाक सरकारान मान्यताय दिल्या। ह्या इव्हेंटा खातीर डिझल जनरेटरांची वेवस्था केल्ली। हे वेवस्थेचो खर्च सुमार 2 कोटी रुपया आशिल्लो। सुरवेक हो खर्च वीज खाते आनी आयोजक हांचे मदीं वांटून घेवपाचें थारायिल्लें खंय, पूण आयोजकांच्या विनवणे उपरांत मुख्यमंत्र्याच्या मान्यतायेन आयोजकांचो 50% वांटो माफ केलो। देखून आतां पुराय 2 कोटी रुपयांचो खर्च वीज खात्याकडल्यान म्हळ्यारूच सरकाराच्या तिजोरेंतल्यान करतले अशें कळटा। ह्या निर्णयाक लागून सरकाराच्या खर्चाच्या प्राधान्याविशीं चर्चा सुरू जाल्या। अशा तरेन सरकारी तिजोरेंतल्यान 2 कोटी खर्च करप योग्य आसा काय अशे प्रस्न लेगीत उपरासपाक लागल्यात। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।